मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे पयलें वसप देव कितलो मोवाळ आनी काकूळदार जावन आसा म्हणलें आमकां कळीत करनासा. मिका प्रवादी देवा मुखार येता आनी सांगता सरेस्परा तूं एकलोच देव, तूं दयाळ जावन आसाय, काकूळदार जावन आसाय, तूं आमकां पोसताय राखताय आनी सांबाळताय. आमी चुकी केलात, आमचे चुकी तुज्या पांय तळा मस्ती, आमचे चुकी पुरा दर्याच्या गुंडायेंत उडय आनी आमकां तुजी काकूळत आनी मोग दाखय म्हणून सांगून आसा आनी मागून आसा. वया प्राचीत काळांत आमी अशेंच करूं जाय. देव आमचो मोग करता, देव दयाळ आनी काकूळदार जावन आसा म्हणलें सत आमी मानून घेवंक जाय. आमचे चुकी आमी वळखून घेवन देवा लागीं मागूंक जाय. आमचे चुकी तुज्या पांय तळा मस्ती, आमचे चुकी पुरा दर्याच्या गुंडायेंत उडय, आमकांय तुजी काकूळ दाखय म्हण आमी मागल्यार सरेस्पर दी आमचे चुकी बोगसून परत आमकां तसो मोग आनी दया दाखयता. हो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजेला जेजू सोबीत वेची पुताची काणी आमकां सांगून देव कितलो मोवाळ जावन आसा, काकूदार जावन आसा म्हणलें आमकां कळीत करनासा. वय त्या धाकट्या पुतान आपल्या बापायच्यो आस्तेच्यो वांटो विचारलो आनी बापायन ताका आस्त वांटून दिली. ती पुरा ताणें विकली, मेळलो दुडू घेवन पयशेल्या गांवांक गेलो, मस्तीन जियेलो आनी आपलें जिवीत ताणें बिबाड केलें. आनी कांयच नासतना एका सावकारागेर तो कामार रावलो, दुकराचें काम ताका दिलें आनी ह्या दुकराचें काम तो करीत आसतना ताका बूद आयली. हांवें कितली व्हडली चूक केला आनी ताणें एक निर्धार घेतलो, हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरसी वेता. वय आमी चूक केल्या वेळार अशेंच घडटा. आमच्या जिवितांत आमी देवतान पयस वेता, मस्तेन जियेता, नाना तराच्या खोट्यापणांत आमी पडटा आनी आमचें जिवीत आमी दुखाचें करून घेता. आनी अशें आमचें जिवीत जर तर दुखाचें जाल्लें जाल्यार आमी त्या वेचे पुता बरी आमचे चुकी आमी वळखून घेवन आमी आयज घट निर्धार करूंक जाय. त्या वेचे पुतान निर्धार केलो, हांव आतांच उरता आनी आतांच हांव बापाय लागीं वचून बोगसाणें मागता. तशेंच आमी आजूच आमच्यो जिविताचो निर्धार आमी घेवंक जाय. आमचे चुकी आमी वळखून घेवन देवा सरसे आमी येवंक जाय. वय वेची पूत आपल्या बापाय सरचें आयल्या वेळार व्हडलें आजापूस ताका राखून आसतलें. बापूय धांवून येता, ताका वेंगता आनी आपल्या चाकरां सांगता ताका नाणया नेसया मुदी घाला, ताच्या पांयां मोशे घालात, चरबेचो पाडको मारात, व्हडलें जेवण करा, आमी संतोश पावया, कित्याक हो म्हजो पूत सांडून गेलो फाटीं आयला. वय आमी देवा सरचें आयल्यार आमचे चूक वळखून घेवन देवूच धांवून येता, देव आमकां वेंगता, आमची काकूट करता, आमची चुकी बोगसून घेवन परत आमकां पुताचो दुवाचो मान तो दिता, आमकां ताची परत ताची मोगाळ भुरगीं म्हूण तो स्विकार करता. तर असलो मोग आमकां सरेस्पर देव दाखयता आमचे चुकी वळखून ताचे सरचें फाटीं आयिल्ल्यार. त्या देखून ह्या प्राचीत काळांत ही वेची पुताची काण आमी बरें करनी हाडन. आमी जर तर पाता कादा देवतान पयस गेले, आमचें जिवीत आमी दुखाचें करून घेतलें जाल्यार तर आमकां परत आमकां अवकाश आसा. आमचे चुकी आमी वळखून घेवन देवा सरचें फाटीं आयल्यार सरेस्पर देव वेची पुता दाखयलो मोग आमकां दाखोवन घेवन सगळे आमचे चुकी बोगसून घेवन आमकां परत ताची भुरगीं ताच्या पुता आनी दुवो जावन तो आमकां स्विकार करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां दिवन आसा.